म्हजे मोगाळ गोंयकार भावन भयणीनो, गोंयचे प्रदेश काँग्रेस कमिटी फाल्यां 29 तारखेर एप्रिला म्हयन्या 4 आझाद मैदानाक एक पीसफूल प्रोटेस्ट करूंक वयतले. आनी हांव तुमकां उलो मारतां सगळे जमा जावपाक थिंगा, कित्याक आमचे आवाज लोकांनी आयकपाचो, सरकारान आयकपाचो. कितें चलता गोंय कितकोन काबार जाता, लोकांक सगळे स्वर्गांनी दाखयलो आनी कांय मेळ्ळो ना. गॅस सिलिंडर 3 सिलिंडर फुकट मेळ्ळले, गॅसा प्रायस वाडयलो, पेट्रोल प्रायस वाडयलो. आनी कितले जाले आमचे कॅश फॉर जॉब स्कॅम जाले. आमचे भुरगे शिकतात तांकां जॉब ना, वयल्यान पयशे फारीक करून जॉब विकतात. आमचे स्कॅम आहात ते एक्सायज स्कॅम. आनी दिसा दिसा आमकां हेडलायन्स येता की ड्रग्स धरले म्हूण, बारीक बारीक चिल्लर न्ही, कोटेनी. आनी हे ड्रग्स कितकोन येतात, ड्रग्स कितकोन विकतात, ड्रग्स एजंट्स कोण, ड्रग्स माफिया कोण सरकारा भितर आहात तो. आनी पासून एक्सायज स्कॅमाचे काडला. आमचे जमीन चोरून वतात आनी ते लॉज की SIT गायले, ती SIT को पासून कांय जायना करपाक. ईडी आयले, ईडीन प्रॉपर्टी सीज केले म्हूण SIT बसता की ते SIT सेटींग करता. ते आमी सगळे फाल्यां काडून वयतले. आमचे गोंयकार गोंय काबार जातात आनी देखून आमच्या लोकांक त्रास जाता. आनी देखून तेज पासत हांव तुमकां मागणी करता की तुमी येयात. तुमी फाल्यां आमचे संविधान बचाव आंदोलन म्हूण आसा फाल्यां. हांव रिपीट करता, फाल्यां 29 तारखेर 4 आझाद मैदानाक मातशे येयात, कित्याक जनताचे आवाज आयकात. आनी फाल्यां सरकार आमी बदलपाक वयतले. तुमचे एक वोट आसूं जाय. आमचो आदार सदां आसतलो. आमी गोंयकारा पासत सदां आसतले. तूं पळय, तूं हूंय वच, तुज्यान आनी म्हज्यान घेवपा जाता. एक प्लॉट आयज घेवपा जाता, एक फ्लॅट घेवपा जाता, एक घर बांदूंक जाता. फकत आमी एडवर्टिजमेंट पळयतात कोटेनी कोटेनी. तूं आनी हांव परमिशन मागूंक गेले जाल्यार कितले नाचयतात आमकां म्हूण झोन चेंज सगळे जाता. आनी भायले लोक येतात आनी आमचे गोंय काबार जाता. आमचें मानकुलें भांगाराचें गोंय फाल्यां आमकां दिसच ना. आनी लोक येतले आनी आमकां शिकोवपा लागले गोंयकार कितकोन कितें करपाचें आनी गोंयचे फेस्टिवल कितें तेय सांगू लागले. सो आनी कितकोन फेस्टिवल सेलेब्रेट करपाक व्हडले व्हडले विडियो काडटात. आमकां असले नाका. आमगे गोंय आमचें सांबाळूंक जाय. देखून तुमकां मागता, एक वोटान एक थाळयांनी आमी या थिंगा आनी आमचे आवाज आयकपाक आनी आमचे कितें आहा तें सांगपाक कितकोन सगळे आमी एकठांय रावया गोंय सांबाळपाक. ती मिटिंगां हांव आमंत्रण करता. मातशे येयात तुमी म्हणजे आमचे बरोबर रावपाक, आमचे बरोबर झगडपाक, कित्याक आमी वाट दाखयतली आनी गोंयचे पासत सदां तुमचे बरोबर आसतले. आयज गोंयचे जनता उलयतले, फाल्यां सरकार बदलतले. नमस्कार म्हज्या मोगाळ भावांनो, भयणींनो आनी गोंयकारांनो. हांव अमित पाटकर, गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो अध्यक्ष. आज जी गोंयची परिस्थिती आसा, आज म्हजे मोगाळ गोंयकार जे पीडित जाल्या, जे आज ह्या म्हारगायेंतल्यान, प्रायस रायजांतल्यान, अनएम्प्लॉयमेंटांतल्यान जे आज त्रास भोगतात, आज प्रत्येक गोंयकारांक आरोग्य क्षेत्रांत आज सुविधा ना. हे सरकार आमची भाटां, बेसां, जमनी इल्लिगल पद्दतीन विकपाक उठला. आज गोंयकार 33 वरांचेर एक गोंयकार आज रस्त्यार मरता. आज आमच्या महिलांक सुरक्षा ना. रेप वाडल्या, मर्डर वाडल्या. आज गोंयचे युवा पिढी हे ड्रगाच्या मार्गान चल्ला. फाटल्या दिसांनी आमी पळयले की 4.5 किलोच्या वयर कोकेन सापडटा. ताज्या एक म्हयन्या पयलीं आमी पळयले की 11 करोडाचे वीड सापडले. फाटल्या आठवड्यान आमी पळयले 5 गोंयकार 2 दिसांनी सोंपले रस्त्याच्या अपघातान. आमी पळयतात की आज जे पर्यटक न्हंयच्या देगेर जे न्हांवपाक वतात
ते आज खंय तरी बुडून तांचो जीव वता। गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीन हे सगळे प्रश्न, हे सगळे अत्याचार, हे सगळे अन्याय जे गोंयकारांचेर चल्ल्या ताका लागून संविधान बचाव अभियान हे 29 तारखेक आझाद मैदानाचेर 4.5 वरांचेर घडोवन हाडला। सगळ्यांकडे मागता की मोठ्या दबाज्यान, मोठ्या संख्येन आमी 4 वरांचेर दिवजा सर्कलाचेर मेळुया। थंयच्यान आमी एक पीसफुल मार्च आझाद मैदाना मेरेन काडटले आणि ताच्या उपरांत 4:30 आझाद मैदानाचेर मोठी सभा जातली। परत एकदा सगळ्या गोंयकारांकडे मागता की तुमचो सगळ्यांचो आवाज, तुमचो सगळ्यांचे प्रश्न घेऊन आमी मंगळारा 4:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर मेळुया। आज गोंयची जनता उलयतली आणि फाल्यां सरकार बदलतले। देव बरें करूं।